बाळ्याक दिलो बाळ्याक नालूय काबा केला नाल मुद्दाच्या आड सोरकान ही पिसा वयता रे दोयऱ्या कोडे चल रे. अरे मुकदम कित चोयता मुकोय आवय कोण मेली कित रे आवय हाय मुगो तुमी हा दोगांय चोन बरें दिसलें दोग जावन पाडू केशी जेयताय कित तुमी दिसती पोळा कित तुका दिसती पोट गो दिसती पोट्टा पूण बेस्ते इचान कन्फर्म करया मुळे कॉलेज वचपा तयार कोत्ताय कित्या पावोवपा येता ना तुमकां दोगांयक पावोवपाचो पूण एक पाटीन मुज बुजाचे जावपा नाय एक एकल्या कोण पावयचे कित्या बेजार कोत्रे जेवपा पासून सुसेग दिना कितें जाल्यार रोखडी बेजाताय मुगो तुमी आवय आवयस मोठ्या आनी छान होत गायले सारके आरशा भाशेन शायन जाताय जान होत मुगो बरें दिसताय होय बरें दिसताय दाखयचे आब्बा पांयां गायलो मोच बरें दिसताय म्हूण तो हातीन काण दाखयता तेशे तुवें ड्रेस गायल ते तेज्या बरें दिसता सारकें घे रावल्या बरें आं आतां कितें जालां गो ड्रेस हातीन काण दाखयना मार मुगा कितें म्हळ्यार हाचाताय मुगो तुमी चिकन हाताय चिकन न्हू मुगे गोरा बाड हारी करूंक जायना तुका चिकन हाच्या जाताय आमको कित पयशे मागत रे तूं आम कित जोडूं वयताय भितर कुजना भाव आहा तेको वसानी माग मुरे भितो आहा बरें जालें बरो दीस मेळ्ळो सारको ना जाल्यार येयलो ले पाटी मुखल्यान ताल मान मायदो वटा भितर वयता आनी लॉक करून भितर रावताय वचोन आतांच वयता हुंय हातो मारतल्या यो रे तो मारतल्या हुंय हार तो आनी हुंय हार तो हात रे बीत मालांद्र कुजनायन रांदीता तुका दाखयचो शर्ट भिजतो मरे मुगेलो एकू आहा पयशे नाय मुगो हाडपाक शर्ट भिजतलो पयशे नाय बाळे हारी करूंक जायना तुमकडे चिकना लेयताणा कोंबयो दुकरां रांदून हाताय तुमी हा आनी बाकरागे बाळ हारी करची वखदां तुमगे दर बंद जाताय बकार आम तुगे भाड्या पयशे आमी कितें पडोन वयताय रे आं तुमकां तेच बरें गांठया तुम भाड्यान दवरताय हुंक्या भाड्या दवरताय आं एक वर्स तीन तीन वर्सां आनी वयल्यान रेशन कार्डान तुमी तें कोण दिताय ते तूं म्हाका सांगो कोण न्ही एको माग तेको माग कितें रे जिजोड्यो आं म्हाका सांगो तूं बकार तुका लज दिसता रे आं हे धाकले भावाक पयशे म्हाका व्हडले भाव आहा मरे थिंग बसोन तेको माग मरे पयशे व्हडले भाव व्हडले भाव काण तुजे बरयता तुमी कितें हाताय मिठा आनी एको असो तेको तूं मुगे घरा रावन म्हाका देखशें गोयनाका काड 3330 रुपये आनी वयल्यान 12 आणे ते तुका सोडपाना म्हाका शिकयताय हय हय कोंबये सोलताय ते भाशेन सोलता शिजलो उदकां काण ऑफिस बांदताय मग कोण जाणा इंटरव्यू दिताय इंटी कागदाचे घालून ऑफिस 10 किलोमीटर पयस आहा 20 किलोमीटर पयस आहा म्हूण पाड पडा शेकी पावल रे साहेब. Can I come in, sir? Yes, yes, come in. Thank you, sir. Thank you, thank you. Good morning, sir. Good morning, good morning. Good morning, good yo, morning. Yo, good morning. बसन गे. बसन गे. बसलो सर. बसलो. आत की दित्ते दी हांव घेता. म्हणजे? म्हणजे तुई मुसल न्हू म्हूण न्हू बस आनी गे दी हांव घेता. तेश उलोवपाक जायना. बरो रेस्पेतान उलोय. हें ऑफिस. पण तुका समजलो की ना? आतां तुगे बायोडेटा दाखय चोयता. बायोडेटा आवय आवय बायोडेटा सर मुगे बायोडेटा चोयल्या कित म्हणटा तूं सर घे. बरें एक सांग म्हाका तुजें नांव कितें? जो बातिस्त. पूण मोगान लोक म्हाका म्हणटाय जे टी शॉर्ट फॉर्म सारकें नांव मुगे ल्हान केलां. तूं मायाचे 9 तारखे जालोलो तूं सुण्या म्हयन्याक कित्याक जावना? सुण्या म्हयन्याक कित्याक जावना जाण तूं कित्याक माय आनी पाय म्हाका सांगतालो तेंगे दोगांयगेलें काजार सुण्या म्हयन्यान जालो म्हूण. हय सुण्या म्हयन्यान म्हणटा सुण्या म्हयन्या सयत 2 माया म्हयन्या 9 म्हयने जाताय न्हू. अच्छा very good very good very good. पूण खंयच्या वर्सा तर तुवें हिंगा फकत म्हयन्यांनी दीस बरयला वरस कित्याक आयलो ना तुवें? सगल्या वर्सा ते सगली 19 सेंचुरी आखीची त्याच न्हू रे 19 कित तुगेल्या 19 कित 19 1975. 1975 जाल्लो. वर शिकिल मरे तूं, पीएचडी केल मरे तुवें. सर पीएचडी तूं सजमत ती पीएचडी न्हू, दोतोरांगे पीएचडी न्हू ती. जाल्यार ती केसोली? मुगे पीएचडी पीएचडी म्हणचे past high school with difficulties. Sir एक सांगू, ही सिरीज म्हाका मेळ्ळी. तुकी सिरीज मेटोली, पूण हांव थोडी क्वेश्चन घाता की तुवें कितेंय क्वेश्चन घायलें तुवें वय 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 म्हणपाक जाय. सुमराचें हांव सजमोला म्हणचे सर तूं म्हाका क्वेश्चन घातलो, तुगे क्वेश्चनाक काय आन्सर फकत ओय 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 म्हणपाचें, ना म्हणून जायना. बरें मुगे कितें वयता तूं कितेंय विचार, हांव ओय ओय म्हणटलो. मुगे पयलो पॉयंट सांग. समज तूं एक 20 माड्या बिल्डिंगाचें काम करता, काम करता आसतना 20 माड्या बिल्डिंगाचे वयर उज पेटवलो, अकस्मात उज पेटवलो, देंवपाचे सगळे चारी सायडी पावंडे आसताय, तरी आसतना तूं वयर सावन उडी मारपी न्हू रे. ओय ओय हे आनी सांगो जाय. Good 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 point good point good point very good very good. हांव तुगेली तुका ट्रेनिंग दिता आनी तुका चॅक करता, तुगे ब्रेन चॅक करता. समजलो तूं मुगो कितें विचार तितलें पोत्तें आन्सर करपाक म्हणटूय म्हूण म्हणटू वयता रे, हांवें म्हणपाचें येता रे, हांवें म्हणलें वच गो म्हळ्यार तूं यो गो म्हणपाचें, बस रे हांवें म्हणपाचें उठ रे, वच रे म्हळ्यार यो रे, यो रे म्हणपाचें. कळ्ळें कळ्ळें कळ्ळें, कांतान घे मरे sir. Thank you thank you. बरें बेस्ट सावान, आतां कमेस करया मरे. बरें काबार करया. म्हाका पयलीं सद्या तुजें नांव विचारपा जाय. तुका म्हजें नांव विचारपा नाका. Very good very good, keep it out. Very bad very bad, keep it down. हांव म्हणूंक सोदतालो तुगे बरें जाल म्हणून. हांव म्हणूंक सोदतालो तुगे बरें जालें ना म्हणून. तूं समलो ना. हांव तुगे सजमलो. आतां काबार करया चल. अरे बाबा आतां कॉमेस करया. अरे बाबा तूं तुका कांय उलोवपा ना. बरें आतां जायत उलयतलो पुरो. अरे बाबा कॉमेस कर. तूं काम सांगता तोंड बंद कर. तूं काम सांगता तोंड उगड. तुगे काम मेळपा ना. म्हाका मेळटलें. तूं इंटरव्यू फेल जालो. हांव इंटरव्यू पास जालो. Get out. Come in. कोणा सांगता कोणा सांगता तूं इंटरव्यू फेल जालो. बस sir sir अरे अरे केलो sir. Get out get out get out. Come in get out come in. मत कॉल्पो इना मत बाहेर गायल कित्याक. सुण्या पासून काय बरं हॅपी लायफ हा किततो एन्जॉय करता आपल्या जाय ते तोंडा पूण म्हाका ना एक सूर जाला. पेट्रोल बॉडी घेऊन इश्टो पेट्रोल काबार किती रे? पेट्रोल न्हू मेडिकल कोच्चा वयता. मेडिकल करूपा वयता आनी इतू घेवन इतू मोते हो तांबडा इल्लें हाडलां कितें हाडलां काय मू मागीर पोत वच्चा पळत हांव सुमतें घेवन येयलां. या रे बस रे बस रे मातशें उलय रे. बस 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 सुसेगाद बघार बस. अरे बघार तूं मेडिकल करतो तूं मेडिकल करून हुंय दुबय वयता. हांव जाणा बाकार तुगेली बायल तुका फोटोन तुगे सगळीं घरा आहलो पेपर बा घेवन तुगे बायल बेंगलोरा पळोवन वचोन थिंग काजार जाल म्हूण. आतां तुगेली बायल सगळीं आमी रावताय ती भाटां कागोतां पेपरां सगळीं घेवन गेली आसतली. तें जाल्यार तुका आमी रावताय ते भाड्यान तुका पयशे दिवपा कोणाय न्हू आनी तुजें नांव पयशे दिनाय जाल्यार तुजें नांव कांय करपा जावपा ना न्हू. चोय सालू तूं बरो मनीस म्हूण हांव तुका सांगोता. तुम पळय रावताय मुगे घरांक तेजे पेपर मोको नाय ती पेपर सोयता आनी सगळ्यांक घेवन मुगे बायल मंगळूरा गेल्या. पूण एक म्हाका केन्ना गरज पड जाल्यार म्हणजे तसो दीस येयल जाल्यार तुमगे घरां राव म्हाका इल्लो जाग दितले मरे. तुगे बाकारेस म्हूण सजमोन तूं आनी खूंय येयल रे? तूं पयल बाकार आहलोलो आतां न्हू तुज्यान रावोन जात जाल्यार आमगे सायडी होंप्या ती होंपी तुज्यान रावोन जाता आनी आमकां म्हयन्याक 500 रुपया दिवपा जाय ती आनी केन्नाय आमकां जोडो बा जाय न्हू गरज पडी तुवें आमकां जोडो होण दीस पडलो. आब्बा येसो पाड खुंटोल तुका येस तूं म्हाका सांगता मुगल्या घरा तूं म्हाका भाड्यार राव म्हूण सांगता. थंय सालो येचो हें आहा तें आं गात पेल्याक संतोष आपल्या म्हणटाय तें. हांव बस स्टॉपार बसी रावता लंगार येवपा म्हूण तूं हो कोण तुका सोदिता तुका विचार रुजार बाकरागे गोर खुंयचें हांवें म्हणलें हांव दाखयता घराको घेवन गेल्यार म्हाका थिंग कोण सांगिल्लें तूं हिंग गोरायच्या येयलो म्हूण असो हो तुका सोदिता. यो रे यो उलय उलय.